दक्षिण गोंयांतल्या मुखेल रस्त्यार जाल्ल्या क्रूर हल्ल्यात आनीक 5 जणांक ताब्यात घेतले। या गुन्यांवकारांक धरपाक पुलिसांक येस आयला। पुलिसांकडेन कसलीच आदली माहिती नसताना अशे तरेचो समन्वित हल्लो कसो जालो असो प्रस्न नागरिकांक पडला। अशे तरेची कारवाई आनी पुलिसांच्यो गुप्तहेर उणाव कसल्याय तरेची राजकीय मान्यताय घेनासतना घडपाक शकतात वय तुमीच थारायात। मडगांव 2 पंगडांमदी खर झूज पेटले। 5 ते 6 हल्लेखोरांच्या पंगडान तलवारी आनी दाण्यांनी हल्लो केल्लो तशेंच गोळीबार जाल्ल्याचो आरोप आसा। ह्या हल्ल्यात पिडेस्तांनी वापरिल्ल्या गाडयेचेय लुकसाण जाल्ल्यान ताची फाटली विंडशील्ड मोडून पडली। जखमी जाल्ल्या दोगांचेर जीएमसी हॉस्पिटलात उपचार सुरू आसात। या प्रकरणात फातोर्डा पुलीस तपास करतात। आदी 10 जणांक अटक जाल्ली आनी आता आनीक 5 जणांक ताब्यात घेतला। राज्यात ह्या घडणुकांक लागून भयाचे वातावरण निर्माण जाला। ही घडणूक राज्यात हिंसाचाराचो प्रसंग उक्ताडार हाडटा। आनीक कितलो तेंप हे चलतले, केन्ना कायद्याचो भय लोकांमदी निर्माण जातलो, केन्ना हे सगळे जाग्यार पडटले, काय ही परिस्थिती अशीच उरतली, सामान्य जनतेक प्रश्न पडला। ह्या क्रूर हल्ल्याची दृश्या पळयात। गोवा 365 खातीर रमेश नायक, रावत मनीषा जाधव आनी अरुण नायक।